required to include our proposal for discussion in scheduled Gram Sabha to reconsider the rent amount that's fixed as per PWD rates for shops of Banastari Market Complex building Banastari Goa. हे ऍप्लिकेशन येला जे रेट गव्हर्नमेंटाचो येला तो आमकां कमी करपाक अधिकार ना. तुम्ही ग्रामसभेक आमी तुमचो घेता बरोवन पूण तो जाता काय कितें ना तो आमी गव्हर्नमेंटाक धाडटा. आमी कित्याक पळय आयचो दीस आसा ग्रामस्थांनी आपले रजिस्ट्रेशन म्हणपाचो आमी घेवपाचें आमी धाडटा. हय ते धाडटा आमी बरोवनूच धाडटा. एका आमी तुमकां दोश दिना तुमी धाडा मागीर ते कितें करता मागीर पळोवया. एक बॉटरी तो हे सायड सोडतो ना फाल्यां गटर घालूंक जाय. खंय सोडला जे पयलींचे जे दुर्गा आसा पळय रस्त्याक ते लायनीन सारके बांदल्या. ना दुर्गा राव पण ताका जागा सोडूं ना तेणी सारके वयर बांदला ते रस्त्यार बांदला. तूं येवन भायर जाल्यार पर्सनली सकयल्यान ताका सकयल्यान बांदून जे रस्तो थंयसून स्टार्ट जाता त्या रस्त्याक पयलीं कंपाउंड आसा पयलींची तेजे लायनीन सारके बांदल्या. आतां आमी पळय आमचोय प्लॉट आमी 1 मीटर सोडून बांदला मरे. नॅशनल हायवेच्या स्पेशल डिस्कशनाक आमी स्पेशल ग्रामसभा दवरया आनी ताका पळोवया. हे बरोबर एक मिनिट मरा आता पळय तुम्ही सांगा हांव लेटर धाडटा न्हू तेणी आमकां लेटर दिवं नाका. पंच बाजेन संजय आम्ही सगळी उलयता सांगप ना न्हू तो गोठा घालता मरे तुका खबर नाही तो गोठाचे कोण व्हडलो जाला ताका पयलू कोणाचें काम करीता गोठाचे तुमकां जर कांयच खबर ना तुमी क्लेम घालप की बाबा आमकां तुमी कांयच विचार नाका तुमी हांगा लोकांक सांगात म्हणजे हांवें जे डिटेल इन्फॉर्मेशन केला वॉट इज मीन काला फायल आमकांय खबर नासली. तेन्ना काला फायल म्हणल्यार जे गांवांत खंय खंय कितें आसता ती सर्वे करता आनी ते पुटअप करता अशें म्हाका तितलें खबर ना तितलें हांवें जाणा. पूण आमकां जे आमी धाडलेले कॉरस्पॉन्डंट ते आमकां रिटर्न कांय येवना. फाटले ग्रामसभेक जेन्ना डिस्कशन जालें की आमकां एक लास्ट म्हणून आमदाराचें म्हणणें कितें आसा हे आमी प्रश्न मांडलेलो. तो खंय तरी बरेच एक 2 म्हयन्या उपरांत एक लेटर काडलें आमकां सगळ्या प्रत्येका म्हणजे सगळ्यांक काडलें ना पूण एक तेणी पोस्टर मारले खंय तरी चिकटायले आनी हें दाखयलें की आमी एक मिटींग दवरल्या हेजे कडेन म्हणून. तेन्ना आमकां क्वेश्चन मार्क पडलो बाबा पंचायत बोमान पडटा आनी मिटींग माड्डोळा कित्याक. सो आमचे ग्रामस्थ मातशे कन्फ्यूज जाले आनी ताका येवन तेणें विचारलें आतां आमी येता कित्याक तुमी रिक्वेस्ट केल्या पंचायतीन आमच्या खातीर मिटींग दवरल्या ना म्हणूंक शकना. हेजे कारणान आमी ताका सांगलें आमचो विशय एकूच आहा बायपास म्हणून त्या विशयाचेर ठाम आसतले जाल्यार आमी येता. तेणें ओके म्हटलें आनी जे टायमार आमी थंय गेले खूब जाणांचो विरोध आसलो. तर 15 जाण आमी गेले तरी आसतना मान राखून. आनी आतां जेन्ना आमकां लेटर काडला पर्सनली हांव सांगता म्हाका लेटर काडलेले पर्सनली म्हाज्या घरा लेटर येयले. सो ज्या प्रश्नाचेर तो उत्तर दिता आसतना तेणें सांगलें प्रमोद नायकान तळयेचो विशय काडलो. तळयेचो विशय काडटा तो खंय तरी म्हणून आपणाक खबरूच नासली. आतां 2 वर्सां जालीं एज्युटेशन चलता गव्हर्मेंटाचो प्रोसेस चालू आसा आनी आमदार 2 वर्सांनी सांगता की आपणाक ही खबर ना तळी आसा म्हणून. तेन्ना ताका उत्तर दिवपा खातीर हांव उबो रावलो जाल्यार तेणें म्हाका तूं उलोवं नाका तूं बस म्हणून रावलो. आनी हांव ह्याच गांवचो नागरीक हांव एज्युटेशन चलयता आनी म्हाका खंय तरी आडोवंक लागलो. थंय म्हाका खटकलें हांव भायर सरलो. आनी तेज्या उपरांत जें कितें आसा पळय तें टीव्हीन सगळ्यांनी कवर केल्लें आसा. ते जाणटे म्हणनासतना पसून हांगच्यान चल म्हणून सांगता तो एरिगंट वागता. आतां तेजेर म्हाका आनी उलोवपाचें ना कित्याक तो जेन्ना आमकां प्रत्येक फावट फोटींगपणां उलयता. EI रिपोर्ट जाला तुमी आतां आमी EI रिपोर्ट मांडलो तेंचे कडेन. आमी एक्चुअली पयली दिसाकसान जी काला फायल आसा ती आमकां टेबलार जाय. EI रिपोर्ट आमकां जाय. मागीर तेंचे कितें कॉरस्पॉन्डंट NHI जे आसा मेन कोण आसा PWD ना हांगासर. PWDचें काम फक्त आसा एक्विजिशन आनी जें चलता तें एक्विजिशनाचेर चलता.
15 मिटराचो, 20 मिटराचो, 45 मिटराचो, 60 मिटराचो हे ठरवणारे NHAI हा मोर्त आसा आणि ते गडकरीच्या ऑफिसांतल्यान येतले, ना की हे आमदाराच्या हातीन आसा. आमदार आमकां सांगता आपूण 25 मिटराचो बांदता. 25 मिटराचो हायवे फ्लायओव्हर आपल्या तोंडान सांगपाक आमदाराच्या बाबतीन सोपयला कितें NHAI. म्हणजे आमदार हो गडकरी पेक्षा उच्च जालो आणि हेजेर विश्वासान आमी रावचे आणि जी पंचायत भूमी आसा ती आमी काबार करून दिवची. आता आमचे कडेन फूल डॉक्युमेंट्स आसा. आणि दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आमी मांडलेले आसा जे पयशे पळय भाडकारांक अलॉट जाल्या 1907 ह्या भुमीचेर जी देवाची भूमी आसा त्या भुमीचेर हेणी नांवां घातलेली आसा भाडकारांची. आमचे कडेन प्रूफ आसा 1907. आणि ही जी आमची भूमी कोमुलदाद ईश्वर सातेरी म्हणून आसा ती 400 वर्सां पयलींसून हांगा स्थायीक आसा. तांकां तुमी 4 कोटी 5 कोटी हांगासर अलॉट करता. आमी पयलींसून उलोवन येयला हो हायवे म्हणजे भाडकारशाही म्हणून. ही आयज तेणी सिद्ध करून दाखयल्ली आसा. ही भाडकारशाहीच आसा. खंय तरी हो गांव नश्ट करचो. गरीब हे बारीक बारीक लोक जे हे गांवांत रावता जेंची परंपरा कालो म्हण हे सगळे मांडलेले आसा आमी. ते डॉक्युमेंटेशन सगळे गडकरीक आतां धाडलेले आसा आमी. आणि जो पळय आमचे पारंपारीक हे आसा तेजे फूल डिटेल इन डॉक्युमेंटेशन आमचे कडेन आसा. ही काबार करून हे आमकां खंय तरी वयर ते आनी तेजेर परत हांव उलयना. इन शॉर्ट वयता हांव. सो प्लेन आतां म्हाका उत्तर दिवपाचें कित्याक आमदारान सांगले आख्खे गोंयभर लोकांक पळयले बोमान फ्लायओव्हर जाता म्हणून. जाल्यार जेन्ना हांवें क्वेश्चन सरपंचाक विचारलो तुका खबर आहा हांगा कितले मिटराचो रस्तो तो ना म्हणटा. पंचायतीक खबरूच ना आयज पर्यंत. पंचायतीक खबर ना कितले मिटराचो रस्तो तो फ्लायओव्हर येता वायडनींग येता. आमकां नोटिफिकेशन जे पयले काडले तितून वायडनींग आसा आणि जे तेणी पळय हांगासर डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयलें तितून 30 मिटराचो दोनी सायडीन सर्वीस रोड मेन्शन केल्ले आसा. कोर्टान एक डॉक्युमेंट दिता, आमदार एक उलयता, पंचायत एक उलयता. हे लोकांच्या दृश्टीन हानिकारक आसा काय सारकें आसा ते लोकांनी ठरोवपाचें. आणि जो आमदार उलयता फ्लायओव्हर येतलो म्हणून ह्या आमदाराक कोणें सांगलें फ्लायओव्हर येता म्हणून. मेन्शन सगळे कोर्टान हितून करता 30-60 म्हणून आणि आमदार सांगता 25 मिटराचेर आपूण फ्लायओव्हर करता. 2 रस्ते येता कितें आमदाराचो एक रस्तो आणि NHAIचो एक रस्तो हे क्लियर करपाचें. एक येता NH4 म्हणून नोटिफिकेशन काडलें आणि दुसरो एक्सप्रेस हायवे जो येता राजस्थान आणि खंयच्यान जो कोल मायनिंग घेवन येतलो तो 748 आसा. भोमान एक रस्तो येता काय 2 रस्ते येता ते लोकांक हे करपाची गरज. आयच्या ग्रामसभेक तुमचो मुद्दो तोच आसलो न्हू. तुवें आमकां थंय व्हरोन ती उलटी फोटिंगपणाची आन्सरां कित्याक आनी गोंयभर जे मेसेज गेली रॉंग मेसेज गेली थंय खंय तरी क्लियर करपाचें आसा. जो RTI मार्फत हे लोकांनी प्लान मागलेलो जो आमकां नोटिफिकेशन काडलें जे गॅजेट गव्हर्मेंटान काडलें त्या प्रमाणे तो 60 मिटराचो रस्तो भोमान येता आनी तो वायडनींग जावपाचो आसा. आमकां NHAI कडल्यान आमी 2 वर्सां जाली मागता गॅझेटेड अलायनमेंट कित्याक दिना. हो सीएमान हांगा कितें हे मिनिस्टरांचे दडलेले आसा जेचे कारणान होच रस्तो हांगाच घालून होच गांव काबार करून आख्खी भूमी आमची देवाची भूमी काबार करून करता. हे तुमकां पंचायती कडल्यान कितें उत्तर खबर ना. तर आमदाराच्या फुड्यान गेल्या उपरांत ते हेवटेन असो वयतलो तेवटेन तुमी पळयला आसतले थंय एक्टीव जाता ते सगळे. हांगा जर तांकां विचारीत सरपंचाक बाबा कितलो मिटर येता आपणाक खबर ना. पण आमदारा कडेन वयता आसतना लोकांक कन्विन्स करपा खातीर तुमची घरां वयची ना हांगा इतलोच घेतलो रस्तो. आयज तुमी पळयला आसतलो मोल्या तो जो स्ट्रेच पळय 9.5 किलोमिटराचो पास केला गडकरीन पयशे 500 कितले तरी वयर ते बाल्ला पर्यंत येवन 60 मिटराचो चडला. जेन्ना 60 मिटराचो रस्तो बाल्ला येवन रावला फुडलो 25 मिटराचेर येतलो. जे नोटिफिकेशन आसा ते कॅन्सल जातले ते कॅन्सल करा मरे पयले. हिडन एजेंडा हो आमदाराक खबर आसतलो त्या सीएमाक खबर आसतलो आणि जे कोणी पळय जमनी बीन घेतले आसतले तांकां खबर आसतली. आतां जेन्ना खंयचे प्लॉट्स जाता आनी कितें जाता तेजेर आतां डिटेल वचना आनी फुडें कित्याक डॉक्युमेंटेशनूय जाय जाल्यार आसा. तुका डॉक्युमेंटेशन हेजेर येनासतना तुका डॉक्युमेंट दाखयता हांव कित्याक प्रत्येक जाण कितें आसा आमच्या गरिबांनीच जमनी घेतलेली आसा थंय. आतां जेन्ना उलयता जेन्ना हे गव्हर्मेंट इलिगेलिटीज करता आनी ताका TCP परमिशनूय दिता तेन्ना फोंडान कोण पडटा. आतां म्हाका उलोवंक तुवें प्रश्न केलो म्हणून आतां कुचेली सारके गांवांत तुमी 140 घरां मोडून उडयली. हेजें कारण कितें जाणा तूं खंय तरी हेच गव्हर्मेंट लोकांनी तांकां परमिशनां दिली खंय तरी नंबर दिले लायसन दिले आनी ते लोक पिशे नासले कोणाच्याय जाग्यान वचून बांदपाक.
तेणी थंय जागे घरां बांदली कितले लाख म्हणून गरीब लोक सगळे ते कोणी जावं मागीर हांगाय तशेंच जाल्लें आसा. हांगा खंय तरी गरीब लोकांनी आपलो पयसो घातलेलो आसा आनी प्लॉट घेतलेलो आसा आनी थंय खंय तरी गव्हर्मेंटाची जागा भितर येता आनी ते गव्हर्मेंटाच्या जागेन हे प्लॉट जाल्ले आसा. त्याच खातीर आमी हो रिजनल प्लॅन मागता कित्याक इलिगॅलिटीज खूब वाडलेले आसा. एमेंडमेंटाचेर एमेंडमेंट गव्हर्मेंट तेणी कितें ऑपोजिशन दवरलेलें ना हांगासर. ग्रामसभा जाली कितें आशिल्लो ठरावा? आमची ग्रामसभा आयज प्रामुख्यान आमचो मेन इम्पॉर्टंट आसा नॅशनल हायवेचो. एज पर डिमांड बाय पब्लीक आनी लोकांचे तेंचें म्हणणें आसा की EIA रिपोर्ट घेया पयलो आनी EIA रिपोर्ट तो रॉंग आसा कित्याक आमचे ट्रेडिशनल टयो ह्यो तेजेर दाखयल्या पूण जेन्ना एक्विशन करता तेजेर कांयच दाखोवना. तो रिपोर्टूच समज जर रॉंग आसा जाल्यार नॅशनल हायवे जातलो कसो असो तांचो डिमांड आसा. त्या डिमांडा प्रमाणे तेंचें कितें आसा तें आमी बरोवन घेतलां तें आमी धाडटले नॅशनल हायवेक धाडटले नितीन गडकरीक धाडटले आनी गोवा गव्हर्मेंट नॅशनल हायवेक धाडटले. ते कितें म्हणटा तें पळयतले तांचो रिपोर्ट कसो येता तो जे ग्रामस्थान मांडला ते आमी फॉरवर्ड करतले. प्लॅन दाखयलो नॅशनल हायवेचो प्लॅन आमकां दाखयला अप टू हांगा पर्यंत बोमा हो फुडलो आजून तेंचो एप्रूव्ह जावना. म्हणजे एक्विशन लायन आमकां तेतूच MLA कडेन दाखयल्ली पूण टोटल आतां तो फ्लायओवर अशें ते म्हणटाले पूण म्हाकाय खबर ना फ्लायओवर येतलो काय कितें येतलें. पूण एज पर PWD ऑफिसर MLAन सांगला फ्लायओवर टिल्ट रोड इट इज 25 मीटर अशें म्हणून आमदारान सांगलेलें. तें हांवें एक्सप्लेन केलें ते लोकूय आसले तेंकां पूण आतां जो तेंच्यांनी EIA रिपोर्ट रॉंग आसा म्हूण सांगला त्या रिपोर्टा प्रमाणे आमी फुडें वयतले. सरकारी अधिकाऱ्यां वांगडा एक स्पेशल ग्रामसभा तांच्यांनी एक स्पेशल सभा मागला अलॉंग विथ MLA ती ते एक्झॅक्टली कितें आतां तें आमी कितें पळय लोकांनी मांडलां आमी तेतूच थंय हांगाच घे सांगलेली पूण तेणी आमदारान आमकां तेज्या ऑफिसान घेतली ती तांकां मान्य ना जाली. तेणी आतां तेंचो डिमांड आसा एक हांगासर एक घेवची पूण आमी करस्पॉन्डंट करतले. आमी काय कोणाक जबरदस्ती हाडूंक शकना. आमी एज पर लोकांच्या डिमांडा प्रमाणे आमी लॅटर करतले. येवप ना येवप मागीर लूक आउट तेंचे आमी एक आमचे करस्पॉन्डंट करतले कित्याक लोकां लोक आमचे गांवचे आसा म्हणून आमकां जे गांवचे ग्रामसभेक मांडटा ते आमकां करस्पॉन्डंट दिवपाकूच जाय. फाटल्या फावटीची MLA वांगडा आसलो पूण तसो हांव डायरेक्ट आरोप करूंक शकना. तो आमचो मिनिस्टर तो आमदार ताका नॉलेज म्हाज्या तांकां उलोवंक न दिवपा फाटलें कारण कितें होतें? कारण तें ताका खबर आसतलें तें हांव सांगूंक शकना. तुमी त्या टायमार तुमच्या गांवचो ग्रामस्थ म्हणून तुमी कांयच हस्तक्षेप करना असो तेंचो आरोप. हस्तक्षेप करपाक एज अ हायर ऑथॉरिटी तो मिनिस्टराक हस्तक्षेप करपाक म्हाजो रायट न्हू. मिनिस्टर वेल नोन ताका खबर आसा ताका हस्तक्षेप आमच्या सारके बारीक सरपंच ताका आमच्या मिनिस्टराक उलोवंक शकना. पूण सरपंच म्हणून तुमच्या गांवचो ग्रामस्थ ताका जेन्ना उलोवंक मेळना सरपंच म्हणून हांवें ताका सांगलें तेंचो प्रश्न आसा ओन्ली फॉर द बायपास हो तेंच्या थ्रू हांवें प्रश्न मांडलेलो. तेणी तांकां आन्सर दिवपाक तेणी तेंच्या भितर डिस्कशन जालें. त्याच्या फुडलें म्हाका ते ग्रामस्थान सांगलेलें आमचे थ्रू तूंच उलय म्हणून. पूण जेन्ना हांव उलयलो हांवें म्हटलें कितें सर आमी एज पर तेंच्या डिमांडा प्रमाणे तुमकां हाडला हांगासर आनी तेंचो फक्त डिमांड आसा बायपास पूण तांकां कित्याक नाका तें डिस्कशन जालें थंयसर. आनी खंयचे चर्चा जाल्या ठरावांनी खंयचे घेतले ना आनी ठराव असो व्हडलोसो ना. एक नॅशनल हायवेचो इम्पॉर्टंट क्वेश्चन आसलो तेजेरूच व्हडलेशें तेजेरूच आमची मेन स्ट्रेस आसा आनी ते आमी ते सांगता तशें आमी फॉलोअप करतले. थँक्यू.